ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच म्हणल्यार लोकां मदीं संभ्रम निर्माण जालो आसतलो की आमी आमदाराक लोकल एमएलए कॉन्फिडन्सान घेतला म्हणून. पूण आमी जी मिटींग जी शिगम्या खातीर मिटींग जेन्ना आपयल्ली तेन्ना सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें. म्हणल्यार पयलींची कोण करताले जे मानेस्त जे आसताले एक्स एमएलए किंवा एक्स मिनिस्टर हांगा सगळ्यांक पावयले. त्याच बरोबर आमदार लोकल एमएलए ऑनरेबल एमएलए ऑफ केपें एल्टन डिकोस्टा हाकाय बी पावयले. तांच्यांनी आमी जेन्ना जी मिटींग घेत तेन्ना आमी सगळी कमिटी काडिल्ली. तातूंत भितर आमचो झेडपी कुशाली वेळीप प्रेसिडेंट, हांव सेक्रेटरी, ट्रेजरर चेतन हळदणकर, तशेंच ही सगळी कमिटी काडली. तातूंत भितर ऑल मेंबर्स आनी उरिल्ले सगळ्यांची नांव घेना कितें एक्स एमएलएज, एक्स झेडपी, चेअरपर्सन, एक्स चेअरपर्सन, काउन्सिलर, हे सगळी कमिटी भितर तातूंत भितर मुद्रत सांगता की एल्टन डिकोस्टाय बी एडवायझरी कमिटी भितर आसात. एक्स एमएलए बाबू कवळेकरी आसात, एक्स मिनिस्टर आसा प्रकाश वेळीपय आसात. हे सगळ्यांची आमी कमिटी काडून धाडिल्ली आसा. अशी न्ही कितें काल आयकुपा आयलें की आमकां कॉन्फिडन्सान घेवना, आमकां भायर दवरले, तशें जावना. आमी जी कंपनी पळोवचे जे तांकां एखादें खबर नासतलें की म्हणून ते स्टेटमेंट करता आसतले, हांची सगळ्यांची नांव घालून आमी कमिटीक धाडिल्ली आसा. आनीक आमी एज पर रितसर ही हे केल्ली आसा की ते कळाक हे करून न्ही सगळे पयलींच्या प्रमाणे फॉर्मेलिटी जाताल्यो, मिटींग घेवन हे घेवन तशें जातालें त्या प्रमाणे. आनी आमी ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक आमी पावयल्ले आसा. ते म्हणटात की आपल्याक मेळून अशें पळय कशें आसा की सगळ्यांक दिसता शिगमो आपली करची म्हणून. नो डावट सगळ्यांनी कोणी आपली क्लेम घालची, आपल्यान करचेंच. पण इट इज अ टुरिझम डिपार्टमेंट टू डिसायड हू वील डू द शिगमो. सो टुरिझम डिपार्टमेंटान आमकां आमची सगळी रितसर मिटींग घेवन सगळी हे केल्ली आसा, मांडावळ केल्ली आसा. सो आमकां हो शिगमो आमकां हे केल्लो आसा, आमकां मेळटा अशें म्हणून सांगिल्लें आसा आनी आमकां करचें म्हणून. आनीक आमचो जे पयलीं जे हे येता मानधन कितें येता पळय पयलीं खर्चा खातीर तें पावलें. आमचो अकाउंट डिटेल बी सगळी घेतिल्ली आसा आनी तें पावतलें. हाचो अर्थ असो न्ही की प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हणून लोकांक केपेकारांक दिशाभूल करचो न्ही. आनीक मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच की लोकांक दिसपाक नाका की आमी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतलें ना, तशें न्ही. हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच केल्लें आसा. थोड्या लोकांक दिसता आसतलें की आपल्या कॉन्फिडन्सान, पूण तांच्यांनी ते पयलीं मिटींगे येवपाक जाय आशिल्लें. तेय बी आनीक आमी येनाका म्हणटात ताणें बी येवचो, सगळ्यांनी केपेकाराचो हो शिगमो सार्वजनीक आसा, सगळ्यांनी एकत्रीत येवन करचो. हेन पयलीं केल्लो आसा आनी फुडेंय बी करुया. जे कोण थोडेशे तेगे सपोर्टर आसात ते प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी सांगता की आमदाराक घेवना. अरे आमी 2022 जेन्ना 23 शिगमो केल्लो तेन्ना आमदार केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टा स्टेजीर आसा. स्टेजीर येवन सत्कार करून भाशण करून गेले कडेन आसा. आमी आमदाराक भायर उडोवपाक कोण? आमी आमदार आनी केपेंची म्युनिसिपालिटी हे संयुक्तान बाकीचे माजी आमदार, माजी काउन्सिलर, माजी चेअरपर्सन, झेडपी हे सगळे सरपंच हेंकां घेवन हे आमी शिगमो करतात केप्यां. आनी हो शिगमो आमी असो केले कडेन आसा. नाल्यार तुमी आमदाराक क्वेश्चन करचे की तुका घेतना असो शिगमो केलो काय म्हणून. तो लास्ट टायम स्टेजीचेर आसा आनी स्टेजीचेर येवन केले कडेन आसा. 2024 कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, MP इलेक्शन आसली आनी 2024 कंडक्ट लागले प्रमाणे इलेक्टेड बॉडीक हो शिगमो करून मेळूना. त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आसात, कलेक्टर जावं आमचो म्युनिसिपालिटीचो, तेणी कमिटी काडली आनी तेणी शिगमो ऑर्गनायज केलो. आतां 2023 सेम 2022 आज 25 सेम 23 जेन्ना पळय कमिटी काडून आमी धाडलेली तेच प्रमाणे आमी शिगमो करतले. आमी आमदारां भायर दवरपाना. आमदारां आमी आपयतले, आमचो गेस्ट म्हणून आपयतलेच. ताका आमी ऑलरेडी लेटर केल्ली. आतां आमी ताका इन्विटेशन धाडटले, येवपाक जाय. तेणे आनी म्युनिसिपालिटी करपाक जाय. माजी आमदार आसा बाबू कवळेकर आसा, ताकाय आपयतले. माजी आमदार आसा प्रकाश वेळीप, ताकाय आपयतले. बाकीचे सगळे केपेचे नागरीक जे आसात तांकां आमी हांगा आमंत्रण आमी दितले जावं सगळे हे आनी हो आमी शिगमो बरे भशेन करतले. जे पळय तेणी पळय काल प्रेस घेवन पळय फोटिंगपण केल्यात तेणी पयलीं केपेकाराची चूक मागूंक जाय. असले फोटिंगपणां थोड्या खबर आसता, थोड्या खबर नासता. आमकां हेंची प्रेस घेतना आमी घेवपाक गरज नाशिल्ली, पूण कितें आसता थोड्या खबर आसना. सगळ्याक कळना म्हणटकच कळपा खातीर ही आमकां तेंचेर सेकेंड आमकां प्रेस कॉन्फरन्स आमकां घेवची पडली. कित्याक लोकांक कळपा जाय ते कितें उलयतात आनी आमी कितें करतात तें. तेणी ना म्हणजे आमदाराक घेवन आमी शिगमो केला आनी अंदूय बी त्या आमदाराक घेवन एल्टन डिकोस्टाक घेवन आमी शिगमो करतले आनी तेणी आमी मुजरत येवचें अशें आमकां दिसता.
हांव चेअरपर्सन जाल्ले कारणान इतलें सांगपाक सोदता की हो शिगमो म्हणटा तो पॉलिटिक्स बी येवनपा जायना मदीं अशें पयलीं सांगिल्लें आसा आमकां. त्या खातीर तुमकां म्हाजे कडेन म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी बरे भशेन सगळे फाटले विसरून सगळ्यांनी बरे भशेन शिगमो करचो आनी तुमी सगळ्यांनी शिगम्याक हजर जावचें इतलेंच हांव सांगता आनी देव बरें करूं. केन्ना आसा तुमगे शिगमो केन्ना डेट? शिगमो 17 तारखेर मंडे सोमारा. अरेंजमेंट जाला तुमचो? हय अरेंजमेंट सगळें जाला.